वेर्णा थंयच्यान जर घरा वयतले जाल्यार जायत मदीं सगळें जंगल, मदीं शहर ना, सगळें जंगल. तुजी आतां तुजी केप्यांक ती तुजी गांवच्या गांवां जर सांग्यार गेली जाल्यार ती तांकां तांकां सुखरूप पावतली काय कितें? पूण हे सिलेक्ट कमिटी धाडले नंतर ही सिलेक्ट कमिटी जे आसतले सगळे तांकां हेजे विचार करून न्ही, आनी विचार केले नंतर परतें बील तें सिलेक्ट कमिटी कडल्यान परतें हाड आनी पास कर. आमगे बायलो डिसेंट, आमगे बायलो चेडवां डिसेंट म्हणून तें हें तुवें बील पळयलां तें तुवें गोंया एक मिटींग घेवन बायलां कडेन विचारपा हें सारकें आहा काय म्हूण, तेन्ना तूं कडलें कितें तें बिस्तें हें हाडनाका. हांव कितें म्हणटा, महिला आयोग हा पळय, राष्ट्रीय महिला आयोग कमिशन, तेमी रिक्वेस्ट केला अमेंड करची म्हणून. आयक हांव कितें म्हणटा, आतां तुवें कोणें रिक्वेस्ट केल्लें खबर ना, सगल्यांक मेजॉरिटी आसा जाल्यार तुगे डिसिजन इतलें हांव मागोता. Allowing the woman employment from the 7 PM to till 6 AM. Rest all ज्यो तेणी गजाली ज्यो भितर काही सांगल्यो रुल्स रेगुलेशन्स फॉर्म जातले आनी तितूरय बी परत आमी म्हटलां it is and directly provided that the state government may be the on notification of the official gazette the specific conditions for ensuring, म्हणजे आमी ऑलरेडी तेज्या बिलान हें आसा पळय, ensuring the safety and security of the womens. हे क्लियर कट काडलां, म्हणजे as to they wants to take either from the permission, okay, then only will allow them. Okay. The Deputy Chief Minister for Factories and Borders may now move for a motion of passing. Sir, I request to move that bill number 12 of 2019, the Factories Goa Amendment Bill 2019 be passed. Division. Good. 26 in favor. Those are against, noes. Zero आशिल्लो मरे तूं आशिल्लो काय नाशिल्लो. 5. So the ayes have it, the ayes have it, the factories bill as amended is passed.